आनी म्हज्या भुरग्यांक, चेडवा भुरग्यांकूय उलो मारता, आयज हो वेळ येयला सगळ्यांनी एक एकल्यान भायर सरपाचो, कोणाकूच भियो नाकाय. आमचो भिवपाचो आहा तो एकलोच आमचो देव. त्या भायर ह्या बीजेपीच्या गुंडागिरीक तुमी भियो नाकात, एक एकली भायर सरात आनी ह्या आमच्या भावाक एटॅक केला ताका आमी तेंको दिया, कित्याक आयज नाका फाल्यां तुका. हे आमचो न्याय धरचो. जेन्ना आमचेर एटॅक येता तेन्ना तुमी म्हणटात खंय आहा गो तूं, तें खंय आहा गो म्हणून, तेन्ना आमकां कोणूच पावपाचो ना. होच बरो आसा. आनी हे बीजेपीचो सरकार आयज राज चलयता तें गोंयांत आमकां नाका. आयज पर्यंत येयला 2012 आयिल्लो, पूण तेन्ना साकून एक कोणाचीच आमच्यो कितल्यो केशी आसात त्यो सगळ्यो तो केशी भायर घालता. न्हय म्हण आमच्या कोर्टान एक कितें चलना. आमचो रायट म्हळ्यार तेणें बीजेपीक काडून उडयला. कसलोच आमकां हक्क ना, फकत भाशणां दिता. इलेक्शनाच्या टायमार व्हडले मॅनिफेस्टो घालता, तुका 3 सिलिंडर फ्री मेवतले, तुका हें मेवतलें, तें पेन्शन मेवतलें, बायलांचो स्कीम हें जातलो. आतां तेमी आतां फाटली 2 दीस जाले जीएसटीचो काडला. आरे तूं आमचे 1000 चोरता आनी 5 रुपया तूं आमकां जीएसटी दवरता. हे आमकां पिशाक काडिनाका. कोण आयज काल अन्नाडी कोण ना, सगळे आमचे भुरगे शिकलेले आसात आनी सगळ्यांकूच तकली आहा. ती तुजे भाशणां तुज्या बायलेक आनी भुरग्यांक सांग, न्हू आमकां सांगू नाका. तुज्या सगळे वचोस, आमच्या गोंयांत येवं नाका, आमच्या गोंयांत तूं पिड्यार करी नाका. आमचे सगळे आमचे आहात गोंयचे भुरगे. तुजो सरकार आमकां नाका, बीजेपीचो सरकार आमकां नाका. पांया पाता मस्तूर घालता इतली हिंमत आहा. यो तूं आमकां धर, आमकां दाखय.